नमस्कार. आज हांव तुमकां मनाची शक्ती वयरी एक काणी सांगता. एक पंतर एक कारागृह आशिल्लें. त्या कारागृहांतू एक मनशाक ताण केल्ल्या चुकीक मरणदंडने दिवन आसताची. तेंची कारागृहाक एक मनोवैद्य येता आनी ती सांगता कसो म्हळ्यार आमी मनाशक्ती वयरी एक अध्ययन करता आसाची. ताचे घोस्कर म्हाका एक मनीस जाय. ताका मरणदंड दिवन आसता तसले मनशाक ते अध्ययन करूंक आमी उपयोगसून घेवका म्हूण निमगिता. तावळी तो कारागृहाचे मेलधिकारी ताका आपोवन व्हरून एक मनशाल गुर्तू कोन्न दिता. ताका हेरदोसू मरणदंडने आसता. तावळी ती वचून त्या मनशाला सांगता, पळय फाय कशी तुका गळपास दिवन मान काडताची. गळपास दिल्यार कितलो दुखता गळ्याक आनी कितलो दूख येवन बसूंक तूं मरचे फुडें. जाल्यार हांव तुका फाय एक सूख खोंबयता. तें सूख खोंबयल्यार तांतू आशिल्लें वखद तुगेल्या आंगा भितर वता आनी तुका लायक न्हीद येता आनी तूं चंदायर वता म्हूण सांगता. तावळी तो मनीस लेखता, म्हगेलें मरणंतू फाय खंडिताची. हांव कसलो दूख खावन मरका ताचे पयशी सुखार वचया म्हूण सांगून तो जायता म्हूण ओपून घेता. तशीची रात्री म्हणटना ती बायल मनशी थंय येता आनी सांगता, आनी हांव तुका आतां तें सूख खोंबयता. तुका लायक न्हीद येता आनी एक चांग सोंपान येवन तूं फाय सकाळ उठयना पळय म्हूण सांगता. तशीची ती ताका तें सूख खोंबयता. तें सूख खोंबयलेलें एक सल्प वेळ म्हणटना ताका न्हीद पडसूर जाता. न्हिदान तो कसो पळयता म्हळ्यार एक लायक जागो, विशाल जागो, सक्कड कडेन रूख, पक्षी, न्हंय, प्राणी, फूल पुरा आसता. थंयची सल्प दुरार एक पुष्पक विमान येता आसता. त्या पुष्पक विमाना बेसतरी अप्सरे, गंधर्व, देव पुरा बसून आसताची. तांणी येताची आनी कसा म्हणटा म्हळ्यार हें भुमीर तुगेले दीस जाल्ले न्ही, तूं आमगेलो यो, तुका आपोवन व्हरू म्हूण आमी आयल्यांची म्हूण सांगता. तावळी तो मनीस खुशेरी जायत म्हूण सांगून तांगेलोटूर त्या पुष्पक विमानार बसून वता. कशी तें पुष्पक विमान वयर वयर वतकी तशीची ह्या मनशाल आंगा भितरी तागेले जिवांश उणी वसूर जाता. तशीच तें पुष्पक विमान वयर पावयली तशी कसो पळयता म्हळ्यार ह्यो मनीस हांगा न्हिदलेले कडेची कसनय दुख्ख ना अशी मोर्न वचून आसता. तावळी ती मनोवैद्य ते अपराधी विशयार कसो सांगता म्हळ्यार हांव ताका दिल्लेलें वखद कसनेनय बरें एक विटमिनाचें वखद आशिल्लें तें. जाल्यार हांव तागेल्या मनांत कसो भरलें म्हळ्यार हें वखद न्ही, हें एक नमुने विश. हातूंत तूं चंदायरी सुखारी हें जीवन सोडून वता म्हणून. आनी तागेल्या मनाक तें नंबिसिल्लें हांवें. ते नंबिके वयरी ताका कशें दिसलें म्हळ्यार हांव ताका दिल्लेलें विश म्हणून. जाल्यार वखद विटमीन आसल्या वरा ताका तें विश म्हूण लेखून तागेल्या मनान ताका क्रमेण मरच्या आदी कडेन आपोवन व्हेलें. त्या निमित्त आमकां कसो कळटा म्हळ्यार आमी कसो आलोचन करता की तें तशी जाता म्हणून. संस्कृतान सांगता न्हय यद भावा तद भवती म्हणून. आमी आमगेल्या मनाक कसन भावन दिता की तशीची तें जाता वता. ताकाची केन्नाय लायक आलोचन करका आनी लायक रितीर आसका म्हणून. ह्या काणी तुमकां खूश जाला म्हूण लेखता आनी मेळया. नमस्कार.